Proverbs 8, that's all. 8:26, page 13. So good to be happy. Civitatum sorui donia, amcam burgam tu vart dacoy. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. अपुरबायेच्या मोगाळ बाबून आणि भयणानो, मेरसेस सायबिणीचे परबेक तयारी करतना आयच्या नोवेनाचो विशय मारये भाशेन समाजीक हुस्को दवरता तेन्ना जेजूच्या नितीन आनी गोवायान आमी जियेता. हे पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना समाजीक हुस्को दवरून आनी नितीन आनी दुसऱ्यांक न्हय पूण जेजूकूच गोवाय जावन जिवंक पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेवन मागतना जायते पावटी नितीन शांतीन आमी जिवंक ना, जेजूक गोवाय आमी जावंक ना. असल्या आनी सगल्या ल्हान पातकाची दूख धरून बोगसणी मागुया. काळजांत हांव दूख धरू थोल्यांक, बोगसणे दिवंक तुका बापान धाडला. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनोती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकलूत कोर. सोर पडवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. हे आयचे मीस भेटयता सगळी बाबा भणी जी चवथ्या वॉर्डांत रावतात, वॉर्ड बी, तर तांचे खातीर हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमी मागुया. प्रार्थुया. काकलूत सारा देवा, आमी भोव ओस्कोत भुरगीं तुजी, देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमचे ओसोकतायेन आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या कोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. न्हीद सोडून ओनिदीची कोडू कोडू भाजी ती खावंक दितात आनी प्रमाणीकपण जमनीर शेवटितात. पेलेदेस आनी ओरोने क्रितिका आनी
मारिगस हे नोकेत्रांचे चोंबे रोचल्यात तोच मोरणा सारको काळूक काडून फांतें निर्माण करता आनी दिसाचो उजवाड काडून कालके रातीक आपयता तोच दोर्यांतलीं उदकां एकठांय करता आनी लोटांनी जमनीर ओतता तोच ताचें नांव सर्वेस्पोर गोट मजबूत कोटाचें निसंठण करता आनी किल्ल्यांचो नाश करता तोच शाराच्या दारवंट्याशी नीट राखता ताचो तीं द्वेस दवरतात आनी स्वताक साक्षी दितल्यांक तीं जळटात गरीब मनशाक तुमी पांयां तळा मोस्तितात आनी तांच्या घोवांचेर बोळान दोंद घेतात देखून तासलोल्या चिरयांचीं घरां तुमी बांदल्यांत जाल्यारूय त्या घरांनी तुमी केन्नाच रावंक पावची नात आनी आनोद दिवपी दाका मोळे तुमी लायले जाल्यारूय त्या दाका मोळ्यांचो सोरो तुमी केन्नाच पिवंक पावची नात कित्याक तुमचे खून हिशबा बायले आनी तुमचीं पातकां बोव व्हड म्हूण हांव जाणो प्रमाणीक मनशाक पिडापीड दिवपी तुमी बोलान लोंच खावपी तुमी दारवंट्याशी गोरचेवंतांक पयस करपी तुमी ह्याच पासत येद्या वेळार चतूर मनशाक ओगींच रावतात कित्याक हे दीस वायट बरें सोदात आनी वायट सोडून दियात आनी अशें तुमी जिवी उरतल्यात आनी तुमी सांगतात तशें सर्वेस्पोर चोर सोक्तीवंत देव खरेपणी तुमचे सवें आसतलो वायटाचो द्वेस दवरात बऱ्यांचो मोग करात शाराच्या दारवंट्याशी नीत सांबाळात अशें घडये जुजेच्या उरलोल्या जम्याची सर्वेस्पोर चोर सोक्तीवंत देव दया करतलो देवाचें उतर हें तुमचो जबाब जावं दी सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळीं जबाब सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळीं सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळीं संवसार आनी संवसारांतलो सगळो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या ताणेंच तिका उदका वयर तीर करून दवरल्या जबाब सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळीं सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो जो नितळ हाताचो आनी निर्मळ काळजाचो जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लबदो ना तसल्याच मनशांक जबाब सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळीं ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सर्वोन्नारा देवाची कृपा असलीं मनशां ताका सोदीत आसात तुजें मोग पळोवंक आशेतात जाकोबाच्या देवा जबाब सर्वेस्पराचे आदीन आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता ती सगळीं उद्गार Sorvespora, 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 sois voi. Sorvespora, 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 sois voi. जेजू म्हणटा म्हजे फाटल्यान येयात आनी हांव मनशांक दवरता तसले कारवी तुमी जायशे हांव करतलो Sorvespora, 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 sois voi. Sorvespora, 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 sois voi.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुआंवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. गलिलियाच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूची आवयन ताका म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, ओस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांची शुद्धी करपाची रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. जेजून तांकां म्हणलें, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी ती ओतोसोर भरली. तांणी तांकां म्हणलें, तांतलें इल्लें काडून लग्ना जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो तें तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलोलें तें चाकर मात जाणो आसलें. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपूण हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगल्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरेंच पियेतोच हलको तो बांडटात, पूण तुवें बरो सोरो आतां पर्यान दवरलाय. ही आपल्या खुणां मदली पयली खुणां जेजून गलिलियाच्या काना गांवांत केली आनी आपली मोहिमा दाखयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. अपुरबायेच्या मुगाळ बाबून आनी भयणानो, कांय म्हयने फाटीं जेन्ना आख्ख्या संवसाराक ही कोरोना व्हायरस पिडा सुरू जाली आनी आमच्या भारतांत लॉकडावन जाली तेन्ना जायते आमचे वावराडी भाव एका शारांतावन दुसऱ्या शाराक वचून भायर सरले. आनी भायर वेतना लॉकडावन. प्रवास करूंक वाहन ना, बस नाय, मोटरां नात. आनी तेन्ना चलून आपल्या वावराच्या स्वातार तावन दुसरे घरा ते वेतात. जायते त्रास आडकोळी तांकां सोंसचे पडटा. आनी असल्या वेळार प्रेमानंद हो भाव आपल्या लागीं आसलेलें मोटोर जीप घेता आनी भायर सरता. असल्या भावा भयणांक आपल्या मोटरान घालता आनी सुमार 100 किलोमीटर पयस तांकां व्हरून पावयता. आनी जेन्ना बातमेकार ताचे लागीं विचारता, हें तुवें तांकां कित्याक केलें? आनी तो म्हणटा, जेन्ना ही भाव आनी भयण कोश्टवताली, म्हाका तांचो हुस्को जालो आनी ह्या हुस्क्यान भरलोलें काळीज थंयच उरूंक ना. हांव फुडें वेता आनी तांकां आदार दिवंक पावता. पळय मोगाळ भावनो भयणानो, प्रेमानंद हो भाव हुस्क्यान भरून ह्या आमच्या भावा भयणांक आदार आनी सांगात जाता. आनी ताच्या ह्या वावरा खातीर जायत्याच वावराड्या भाव भयणांक तांच्या घरा पावंक सोंपें जाता. आयच्या नोवेनाच्या विशयान नदर मारतना मारे भाशेन हुस्क्यान भरलेलें जिवीत आमच्या जिवितांत रचून हाडूंक उलो. आनी जेन्ना असलें जिवीत आमी रचून हाडटा तेन्ना जेजूच्या नितीन आनी ताच्याच गोवायकेन आमी जियेता म्हूण आमकां उलो. कशे भाशेन हुस्क्यान भरलेलें काळीज, हुस्क्यान भरलेलें जिवीत नितीचें जाता काय, जेजूक आमी गोवाय दिता काय? हे दोनूय बाराबर वेता. हुस्क्यान भरलेलें काळीज देवाक आमचें पडलेलें काय? देवाक आमचें पडलेलें काय? वय, उत्पत्तीच्या पुस्तकान नदर मारतना जेन्ना मनीस चूक आदारता, देवातान पयस वेता
तेन्ना देव आपूण पावल मारता, निर्णय घेता, हांव म्हज्या पुताक हे दोरतोरी धाडटलो आनी तांकां परतून म्हजे सोरशी हाडटलो. देवाक आमचें पडलोलें आसा. आनी ह्याच खातीर सोडवणेच्या इतिहासान नदर मारल्यार जेजू दुर्बळ अस्कोत जावन हे दोरतोरी येता तुका आनी म्हाका परतून बापाचे वेंगेंत व्हरूंक. मारयेचे काळीजूय त्याच हुस्क्यान भरलोले. आयच्या शुभ वर्तमानान नदर मारतना मारिया, जेजू आनी शीस ह्या लग्नाच्या समयार तांकां आमंत्रण आसलें. दे वे गेस्ट. मारिया कारबारी न्हय, पूण जेन्ना मारिया कळोन येता कितें तरी उणें आसा, मारिया ह्या घोराब्याक पावता. हुस्क्यान बोलोली आवय ती, हुस्क्यान बोलिल्लो अस्तुरी ती. मारयेचें काळीज मोगाचें, काकलुतीचें, आनी ह्या खातीर ती पावल मारता आपल्या हुस्क्यान बोलयलें जिवीत दुसऱ्यांक दिवंक. जेजूचें कितें काय? हुस्क्यान बोलयलें जिवीत नितीचें आनी गोवायकेचें. कशे भाशेन नीत घडटा काय? शुभ वर्तमानान जेजूचेर नदर मारतना देवाची नीत दुसरीच. ती प्रद्वारान सांपडलेलो अस्तुरी जुवांवाच्या शुभ वर्तमानांत फारिजेव आनी धर्मशास्त्री तिका घेवन येता आनी म्हणटा ही अस्तुरी पातकांत सांपडला. मोइजेसाच्या शास्त्रांत असल्यांक फातरांनी जिवेशी मारूंक आमकां फरमायला. अकॉर्डिंग टू द लॉ ऑफ मोझेस फातरांनी तिका जिवेशी मारूंक आमकां फरमायला. तर तूं कितें म्हणटाय? बाबडी अस्तुरी ती म्हणटाली घोडे जायत आतां आपणाचें मरण, पूण जेजूक तिचो हुस्को आसा. जेजू म्हणटा कोणें पातो करूंक ना ताणें तिचेर पयलो फातर मारचो. आनी उपरांत शुभ वर्तमानकार आमकां सांगता सगळे वेतात जाणटे ते पयल्यान उपरांत जेजू नीट उबो रावन म्हणटा बाय कोणें तुजेर फातर मारूंक ना, हांवूय तुका गुन्यांवकार करिना, वच आनीक पातो करना, शांतीन वच. जेजूची नीत दुसरीच, कित्याक जेजूक तिचो हुस्को आसलो. खुर्सार उमकळटना तो चोर निती प्रमाणे ताका शिक्षा फावो जाल्या तो कश्टवता, पूण जेजू ताका स्वर्ग बसयता. आयज तूं म्हज्या बरोबर वैकुंठांत आसतलो. जेजूची नीत, देवाची नीत दुसरीच. ती सामारितान अस्तुरी बांयच्या कांठार पयस जावन जेजू चडशी थंय उदक काडूंक आयलोली आनी जेजू तिचे लागीं उलयता बाय म्हाका इल्लें उदक पिवंक दिवशी. आनी उपरांत जेजू तिका जिवें उदक दिता, जिवें उदक दिता. एके भाशेन शुभ वर्तमानान जेजूचेर आमी नदर मारतना देवाची न्ही दुसरीच, कित्याक देवाचें काळीज मोगान भरलोलें, काकलुतीन भरलोलें. आनी ह्याच काळजांतल्यान तुका आनी म्हाका देव हुस्क्यान भरून आपणा सरशी ओडून हाडटा. आयच्या पयल्या वाचपान नदर मारतना आमोस प्रवादी आड्डून म्हणटा देव गरिबांचो देव. आनी जेन्ना ह्या गरीब बाबा भयणांक चिड्डयतात, कोश्टायतात, तांकां दुमाळो दितात तेन्ना देवाक दूख जाता. आनी देव एके भाशेन आमोस प्रवाद्या वरवीं आड्डून म्हणटा तशें करिनाकात, तशें करिनाकात. तशें केल्यार एके भाशेन तुमी चुकतात, एके भाशेन तुमचेर वायट येतात. कित्याक जे तांकां चिड्डून कोश्टावून तुमी दान दौलत एकठांय करतात ते कित्याकूच उपकारना, कित्याकूच उपकारना. देव काकलुतसार, देव मोगाळ आनी देवाची नीत तुज्यान आनी म्हज्यान सोर करूंक जायना. ह्या खातीर आमचें जिवीत दुसऱ्याच्या हुस्क्यान व्हरून काडुया. आमचें जिवीत दुसऱ्या सवे काकलुतीन नितीन व्हरूंक आमी पावलां मारुया. आनी अशें करतले जाल्यार पयले सुवातेर दुसऱ्यांक बोटां दाखोवचें आमी बंद करुया. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक एक बोट दाखयता तेन्ना आमी विसरचें न्हय की 3 बोटां आमकांच दाखयता म्हूण. कितें आमी करुया, कितें आमी करुया? आमी दुसऱ्यांक सवे आरसो जावया. आरसो, एक आरसो कितें करता? आपणाचें रूपणें दाखयता.
आनी जेन्ना आमी दुसऱ्यांक करेक्शन करचे बदलेक आमीच सारके जाता तेन्ना आमचेच जिवीत निटायर घालता तेन्ना आमी जाता दुसऱ्यांक देख. वी लिव विथ एन एग्जाम्पल. जेजू म्हणटा तुज्या दोळ्यांत पाटी आसतना दुसऱ्याच्या दोळ्यांत किसोर कशें काडूं येता. पयलें तुजें जिवीत निटायर घाल, मागीर सगळें ताऱ्यार पडटलें. कितें आमी करूं येता. संवसारांत उजवाड जावं येता, मीठ जावं येता. उजवाड एकूच वात पेटयल्यार आखें गोर उजवाडान भरता. इल्लें मीठ घातल्यार आखें रूच वाडयता. तशें जावंक जाय तुजें आनी म्हजें जिवीत. दुसऱ्यांच्या जिविताचेर बोट घालचे सुवातेर पयले सुवातेर आमचें जिवीत निटायर घालूंक आमी पावलां मारुया. दुसरे सुवातेर म्हाका कित्याक पडला एटिट्यूड ऑफ इंडिफरन्स जावचें न्हय. आनी शुभ वर्तमानान जायते कडेन जेजू म्हणटा हे एटिट्यूड ऑफ इंडिफरन्स एक व्हडल्यान तें व्हडलें पातोक. तो ग्रेस मनीस आनी तो भिकारी लाजार. त्या ग्रेस मनशाचें एकूच पातोक. तो भिकारी आसलो ताचेर ताणें नदर घालूंक ना. एकूच चूक ताणें आदारलें, ताचेर ताणें नदर घालूंक ना. तुका आनी म्हाका उलो म्हजी भाव वो भुणी वो भयण चुकतात तेन्ना अदीक आनी अदीक ती कोश्टवतात तेन्ना तांच्या आदाराक पावूंक, तांकां सांगात जावंक, तांची खबर घेवंक. आनी जेन्ना अशें आमी करता तेन्ना दुबावावीण तुका आनी म्हाका स्वर्गींचें राज फावो जाता. आयज अदीक आनी अदीक म्हाका कित्याक पडला असलो आमचो आवाज. वॉट कन्सर्न्स मी. आनी तेन्ना आमी म्हणूं येता संवसारांत वायट आसा, न्हय वायटोव्या मनशा खातीर, पूण बरो मनीस ओगो आसा. ताका लागून तुका आनी म्हाका देवान एक प्रवादीक ताळो दिला. जेन्ना वायट घडटा तेन्ना ह्या प्रवादीक ताळ्या वरवीं निशेध मारूंक. आनी तिसरे सुवातेर कोणीय बरें करता तेन्ना त्या भावाक वा भयणाक आमी सांगात जावंक. जायते फावटी आमी पळयता जायतीं भावां भयणी आपणाकूच उणें करूंक दुसऱ्यांक पावतात. आनी तांकां आदार आनी सांगात दिवचे बदलेक आमी तांचें नांव पिड्यार करता, तांच्यो खबरो करता, तांकां आमी उत्तेजन दिना, तांकां आमी बळ दिना. आनी अशें करतना आमी जेजूचे गोवाय जायना. जेजू देवाचें राज बांदूंक आपल्या शिसांक विचून काडटा, तांची आकारणी करता आनी हे तरेन तांकां पाठयता आपलें उतर दिवंक, आपली गोवाय जावंक. हे पवित्र मेसाचे भेटेन वांटो घेतना अदीक आनी अदीक तुजें आनी म्हजें जिवीत मारेचे देखीन जेजूक गोवाय दिवंक आनी हे तरेन एक नवो समाज बांदून हाडूंक करपा मागुया. सगळे आमी उबी रावया. एक नवो समाज बांदून हाडूंक ह्या वेळार कांय मागणी सुर्गींच्या बापाक उबारुया. आमच्या पवित्र सुबेच्या फुडाऱ्यांनी समाजान देवा राजाची तत्वां विस्तारूंक आनी पोरचीक असल्या तत्वांनी आकारूंक हाडूंक आनी सांगात जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अर्थवेवस्था खातीर दोशी जाल्ल्या मनशां मदें एकवट हाडूंक आनी दुर्बल भावा भयणीची उदारगती खातीर सवलत्यो मानून हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका. आम्हा क्रिस्ती भावार्थ्यांनी समाजांत ओनीत वसता तेन्ना आपलेपण विसरून प्रवादीपणाची जबाबदारी पाळूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे करता तुका.
कोविड-19 हे पिढी वरवीं जायतीं जाणांक नोकरी नासतना बेकार आसात, तर असल्या गरजेवंतांक फावो तो आदार आनी सांगात मेळूंक आनी तांची कुवेटी पोरमोने नोकरी फावो जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नावान बाबा हे मागणे करता तुका. भो सुर्गींच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुता वरवीं मनशांक जिवीत मेळ्ळां. हेंच जिवीत जिवंक ह्या तुज्या भुरग्यांनी कांय मागणी तुजे फुडें घातल्यात ती तूं मानून घे म्हूण तुजे लागीं मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तरीच्या वेळार गीत आसा जेजू C4 पेज 29. आमची पाकां धुवून काडून निर्मळकाचा तुका वोपून देवा आनी वंशा मोदी संगत करूंक शांती करूं. आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू तुवेंच दिलो भुरगो तुजो. म्हज्या बाबा भुणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुडवेदार देव बापाक मानतात असलें जावून मागात. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव. सोर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी बोंटनी संतोषान आमी एकठां हांयस जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. तिचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विणवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पोदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळीन सुरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भोव मान फावो आसलोली. निती अंकवारी मारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याची कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश ताणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताची उद्देशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांचे सांगात आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Darbarazo sorvis povei surgani sosai ola tuja voi povei surgi tu casoi सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय उंसोर्गी तुका सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची.
तेच पुरी जेवण जातोच ताणें एक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात तेनांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut porkotuja. Sumia Jesu tuझे मरण आमी सोमरता तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटा तुझ्या येण्या आमी उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडां रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापान सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदर मेल्यांत ते आमच्या बाबाबण्याची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्ट गोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडझडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माय सांगात ती तिच्या पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत दोडमुता भाग्यवंत जुजे वाज आनी सर्व काडे तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या बोगदाप तो बरो सासच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सोडपोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान बोललेली मनशां जावंक जेजून शिकवलेल्या मागण्यांतल्यान तुमकां म्हाका कृपा मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज समखाय येवं, तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करण्या जिवितान सवस्क आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता. तर आमकां तुजी दार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. तुज्या राजवटवी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपोर म्हणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. तुज्या आनी म्हज्या हुस्क्यान बोललो पळय सोम जेजू क्रिस्त भावार्थान सोम्या घेतात ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu mogaच्या हात्या आमची नासुनी काडूसा तुझ्या
मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जेजू मोगाच्या आज्या आमची लासुनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या तुई राग द्वेष सोडता तुई आम्ही प्रीती ओपू तुई मोह मान करता तुई आम्ही माफी करू जेजू मोगाच्या आज्या आमची लासुनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जेजू मोगाच्या आज्या आमची लासुनी काळजा तुझ्या मोगाच्या उज्या तुझ्या मोगाच्या उज्या जेजू अमृत आमच्या जिविताचो तोच आमचो कुंवर तोच आमचो देव ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवुया जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना ह्या वेळार हे मागणें करुया आनी जेजूक आमी अनुभवुया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन. प्रार्थुया. कोणमळ्या बापा भाग्योंत आंकवार मरेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणांत दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतावलो मारता. तेच आंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपुणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पडवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. दुसऱ्या सोवे हुस्क्यान बोलले काळीज जावंक जेजून क्रिस्ताच्याच शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Gloriaच्या दारांनो लेवाक पोसलो रे पाये आंकवारी सदांच आंकवार सोडीच्या दारांनो Ostriami tu sudum Gabriel noman kota Ibice adun udrus Amka korbai sudum मेरसे सायबिणी आमचे पसोत विनोदी कोर. Jesus basaila te amka favos amcha
मागुया. सर्वेस्परा देवा, भोव भाग्यवंतांक वारमारीक आमी आज भोगतेन भोवून दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन बोल्ली तशी आमकां तिचे विनवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन बोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदांकाल आमचे थंय. खेरीत भाशेन आमी शाबासकी पाठोवन देव बरें कर म्हणटा. चवथो वॉर्ड बी ह्या जोम्यांत रावतल्या सगळ्या भावा भयणांक तांचेर मेरसे साबिणीचे विणवणेन देवाचो आशिर्वाद मागता. सोगोत गावुया. Number T23, page 214. 마이가 그들이 볼로네 라니도 솔가 소사라지 소다 잡쳐 오간 라스토네 사두나카 마이 모가지 바마이 요마이 예암코 tujagopo kiamka tujagopa pamai yomai kiamka tujagopo kiamka tujagopa